मंगला बापा फुडल्या वर्सा आमची भाव भयणां ही परब समारंभ ते आसा. सुदेवास दिता आनी एडमन वास दुनिया जेजू खूश तांकां राग आनी सांबाळ बरें भलायकेन तांकां दवर आनी ही परब तुका मानता तशी फुडल्या वर्सा करूं तांकां तुजो आदार दी. तांच्या कुटुंबाकूय तुज्या हातान घालता. तांचे कुटुंब बरे भाशेन चलोवं आनी बरी भलायकी सगळ्यांक घेवं तुजो आदार तांकां दी म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. एक आमच्या बापा नमान म्हणुया आनी महिमा बापा म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुज्या राज आमकां येवं. तुजी गोची स्वर्गान जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगता तशें आमची पांचां भोगोस आनी आमकां ताणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार हांवें नमान म्हजे सुप्रेम भरलेले सगळे स्वर तुज्या ताळें आसा. दुसऱ्या मध्ये तूं सरव आनी सदो तुजो पूत जेजो भजन ती मेरे देवाची माये आमा भगण्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळा आमी मम्मा बापा पुता आनी पवित्र आसल्यान Thank you.